आणि शांती आमच्या बाबा कालिमास्त्रात बाबा देऊन जेजू सांगता जीवनपणाचे जीवित मिळवणे म्हणून द्यावं लागेल आम्ही मागूया. आमच्या देशाचे बलिदान सगळेश्वर आव्हानाच्या सहराचे पात्यावर करून घेऊया. बापाचा वचन मागया आणि चालू करतात बलिदान बापाकडून करूया. बाबा बहिणीनो, आता एक हांव तुमकां सांगता. आमी सकट वचचीं ना, पूण आमी सकट रुपांतर जातेल्या एक खिणा भितर दोळे धांपून उक्ते करचे भितर निमाणे तुतरीच्या आवाजांत हें करतले. तुतरी वाजतली आनी मेली अविनाशी जावन उठतली आनी आमी समेस्त रुपांतर जातेल्या. हे विनाशी कुडी अविनाशीपण आनी हे मरणवन कुडी अमरपण निश्चितच. हे विनाशी कुडी अविनाशीपण आनी हे मरणवन कुडी अमरपण आसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगली घडोवन घेतली. जैतान मरणान घेवन सोडलें. ए मरणा खंय आसा तुजें जैत? ए मरणा खंय आसा तुजें खूंस? पातकस मरणाचें खूंस आनी शास्त्रस पथकाचें बळ. पूण तुझ्या
जुआप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू सुदैवा म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्या सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. ताचेर क्यास्तीचेर प्रमाण पडचें. तो येदोळसू मरणांतलो उतरून जिविताक येवंक पावला. सतत हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकुचो काळ येतलो मात न्ही, तो येदोळसू आयला. जी कोण तो ताळो आयकतात ती जियेतली. जशें आपूण स्वाजिविताची झर, तशें बापान पुताकी स्वाजिविताची झर जायसो केला. त्या शिवाय जगती कसो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशाक. इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकात. मेल्ल्या सुमेस्कळटाचो ताळो आयकून समाधींतले वायट सोडचो वेळ येतलो. जाणीं बरें केलां तें जिवीत भोगूंक आनी जाणीं तो एक कलाकार एन आर्टिस्ट. कला सोडचें ताचें काम अभ्यास. जायत्यो कला तो सोडयतलो आनीक जायत्यो लोक येवन त्यो व्हरून ह्या आल्तारीचेर बी ह्या प्रमुख जाग्याचेर बी दवरतले. एक कोटी कलाकार ताच्या वर्कशॉपाक गेलो. काणी अशी सांगता, ताणें म्हळें, हालो हालो हांव आयला हांगासर तुजो धनी. पुरा मानपूर उलयण्याचे फातर आसा आनी त्या फातराचेर म्हाका एक सुबीत जेजूची इमास, जेजूचें पिंतूर करूंक जाय. कुशेर कोण मुखार येता ताका पयलो अवकाश. हे मानपुराचे उलयण्याचे फातर म्हणूंक लागले, म्हाका बाबा वेचे नाका. ताच्या हातान मोडतेल आसा, तें मोडतेल तो काण घेवन मस्तुपटी आमचेर मार घालतलो. एक कला एक पिंतूर करता आसतना ताका मस्त मार पडटा. देखून हे कश्ट कित्याक तें नाका म्हूण अशें फाटी सत्ता आसता. एक मात वचपाचो तो लागलो, हांव तयार आसा. म्हजी जेजूची कला हांव सोडय. जेजूची कला, जेजू संवसार उजवाड सोमी सोडपणदार बरें म्हजें भाग. आनी ती प्रमुख जाग्यार दवरल्या. कितलेशे लोक म्हजे दिश्ट घालतले आनी देवाक हसतले, वाकडटले, सगळ्याची वाट सावन करतले. कित्याक जेजू हांवूच जिवीत आनी जिवान म्हणला जाल्यार आनी ती उतरां त्या मानवाचेर दवरून गेल्यार कितलेशे लोकांक बाबात तांणी बरोसो मेळटलो आनी ते सगळ्या वचून पावतले. ते म्हणजे भाग हांव लेखता. कितले मार पडल्यार निवडना, कश्ट मेळ्ळ्यार निवडना. म्हाका तूं काण घे, जेजूचे बरें पिंतूर सोडय आनी उक्त्या जाग्यार दवर म्हूण सांगून ह्या मानवाक सांगलें. पूण ही काणी आमकां सांगता बाबयणीनो. आनी त्या मानवाचेर ताणें सुबीत जेजूचें पिंतूर सोडयलें आनी तें व्हरून तीन मार्गाचेर दवरलें. आनी जायते लोक आशा बेसो त्या जेजूच्या सुबीत पिंतुराचेर दिश्ट घालून हांवूच जिवीत, हांवूच जिवानपण हो संदेश ते जियोक सगळ्याक वचूंक लागले म्हूण सांगून ह्या काणयेचो सारांश. भयणीनो, देवान आमकां ह्या संवसारांत सुबीत सुंदर भुरगीं जावन बसल्या. आमी सांगले की आमी ह्या संवसारांतल्यान आयिल्ल्या मार्गाचे फातर म्हणून सांगून देवाचें सत्य आसा, देवाची सुरपाय आसा. आनी जेजूचें सुबीत पिंतूर ह्या संवसारांत पिंतूराक जाय. आनी आमकां पळयल्लें आसा वाजरान जेजू सांगल्या प्रमाणे तुमचे बऱ्यो करनती पळोवन दीत आनी सत्य आसच्या म्हज्या बापाक महिमा दिवं दीत. आमच्या मुखांत देवाची महिमा परजोवंक जाय. सुरविल्ल्या शतमानांत सांगलें, गॉड्स ग्लोरी इज मॅन फुल्ली अलाइव. इरेनियस म्हणल्यार दोन मनशां म्हणली उतरां. गॉड्स ग्लोरी इज मॅन फुल्ली अलाइव. मनशान ताचें जिवीत प्रत्येक जिवचेंच देवाक महिमा दिता, देवाक महिमा दिता. आनी हाका पूरक जावन हेच्या मागीर आमी आयकलें, मेल्ल्या सोमेस्तांनी कासो ताळो आयकून सो वेळ येतलो. कोणाचो ताळो? बापाचो ताळो. आनी जेजून तो ताळो बापाचो ताळो लागू केला. कारण बायबल सांगते देवा तसो आयतार आचरण केलो. हो वेळीर परत आनी परत तुमी पुस्तकांत देवाचो ताळो देवाच्या भुरग्यांक कितें करीत करता ह्या संवसारांत ताका भरवशान जियो आवडटा.
जियो आणि निमाण्या कसे सांगा कोण बरे करता ती जिवीत भोगतेली कोण वाईट करता ती जास्त जगतेली देखून या संवसारात मेघ्याने देवाचो ताळो आयकोचो काळ येतलो तो काळ आयला आणि तो ताळो कोण आयकला ती जी येतेली कित्याक देव समजा जिविताची जर आणि जेजू ही जर उक्त्यापी केल्या हो बेणीनो जिविताविशयान मरणाविशयान प्रत्येक नियाळ करता आज आमी वल्ली मास्टराच्या उरासान सांगता मेळटा आसतना एक शिक्षक जावन कितलेशा भुरग्यांक ह्या संवसारांत बरें जिवीत जियोवचे खातीर एक दिवो जावन वाडटा पळय व्यक्ती ताची शिस्त ताची भक्त ताची मिसां ताची भक्तीपण तांकां आसा वेगळ्या वर्सां वेगवेगळ्या वयता आसतना घरांत कडेन उतरां बरोवन घाल्लीं थंय हांगा उतरां बरोवन घाल्लीं आनी ह्या उतरां ताका ताच्या जिवितांत तेणी एक प्रेरणा जाल्ली ती आनी तो म्हणटलो ह्या उतरां प्रकार म्हजी जिवीत जिवोवप हांव प्रयत्न करता सर्व आमी हर एक देवाची भुरगीं देवाच्या उतरां आमी आळो दिवया हात दिवया जेजू कडले जिवितांत जिवाक पळोवन उतरां आमचो घडटा वयता सगळ्या काणये भशेन आमी सगळीं ह्या संवसारांत मानवाचे पात्रा भशेन आसा आनी आमचे सगळे जिवितांत जेजूचे वापरण्याचें स्थित सुंदर रूपणें ताणें ताच्या उतरां म्हाका आमचे ती बसोवचें आनीक आमकां सदांच पळयता आमचे जिणेक आनीक आमच्या उतरां म्हाकाच बाबा महिमा दिवूं आनी सगळींचे आसा सर्गीच्या बापा क्रिस्त आमच्या सुम्यातली तुवें आमची सुरवण कर सर्गीच्या राजाची वाट दाखयल्या तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून सर्गीच्या राजा भशेन संपूर्ण म्हाका कृपा आनी व्हड दिवंक मागता तुमची जबाब बापा आमचे मागणे बापा आमच्या भावाक तुवें सर्गीच्या राजाक आपयलाय तुजे उपदेश पाण घेवन ताणें प्रेतान केल्ले आसतना ताका आतां सर्गीचे सुख बाबा कर म्हूण दयाळू बाबा आमचो भाव क्रिस्त जेजूचे खातीर भगवताची जिणी जियेले जेजूच्या पुरसाच्या बलिदानाच्या बळान ताचे पाता दूर काड म्हणून मागता मोगाळा बाबा मरण पावलेल्या आमच्या बाबाच्या आत्मा खातीर आमी मागता ताच्या मरणाद्वारे ताचे रिपेपण तूं भरती करले तांच्या दुखान तूंच तांकां मुजवण जाता आनी तुजे पातळेन तांची जिणी मुक्त दवरून तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता ताच्या आत्म्याक शांती आनी तारण फावो कर ताच्या कुटुंबाक उजवण पटय जशें आमी ह्या संवसारांत वाजोवन आसलेल्यांक आमकांय खऱ्या जिविताची वाट दाखय आनी देवाचें चलोवप जायत करपा आमकां दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान तुमचे बलिदान सर्वप्रजा देव मानता तशें जावं नाका सर्वेश्वरा भले तुझ्या साकार बसो तुका नैवेदिकांचो यश दया करून नोंद घे ह्या सगळ्यांच्या उपायान
तुझ्या भावाचं त्यांचे शरण कैवदता या संसाराच्या पिढ्यापूर्वक व्यक्त आणि स्वर्गाचं किंवा जयाचा देव आता देवता आणि सगळ्याचं दरबारात तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतर गायचो. आणि फ्रान्सिस आमच्या देवण बाबा, पीटर पॉल आमच्या गोडी बाबा आणि सगळे यासाठी वळखान राहावं एका प्रीतीमोगान वाढ सगळे स्वराज्य सात्राची पर्यटोची कापूर कर तका ह्या संवत्सरांत तुवें आपलो
जसो पवित्र स्नान रूपी जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनरुज्जीवन आसा. पुनर्जीवनाचो भरोसो धरून मेल्याक ते आमच्या सर्व आवडीची काबूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट गतीन सरयल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीक कमळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां बरी देवाचे माये संगाती भगेमोत देवदूतां आनी सर्व काळी प्रमाणवऱ्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शास्त्राच्या सुखांत आमकां वांटोवरी. तांचे संगताक तुजी महिमा दवरप आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
मागे दये मागून घे आणि तुझे काकुटीन ताची काकाची स्वर खताम दोन काळ म्हणून आम्ही मागतां तुझ्या पुता जेजूचे नावे अशें तुमी रावल्यार वत आमकां चड नातल्यातले कळना कांतार म्हणटा ती घेवंक की बरो आनी सुरू केलें म्हण सांगून जणा हांव आसा एक रात जाका म्हणटा सरकारात व्हडा सूख समजो सासो दोगा नामीदार त्या गांवान ना मरण ना कायाका बगा सस्तांतय उद्देश कितें म्हळ्यार वत इल्लें चड मारता कथेक आमचे बापा एक नामांमध्ये एक आनंदाचा विटया आमचे बापा नमांमध्ये एकूच मंदिर Gracias.
सोविशे सर्वेस्परा ताका लागय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर भांगय सस्ना सोविशे सर्वेस्परा ताका लागय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर भांगय निके पिल्ल्या जाग्यार पवित्र जाग्यार निके पिल्ल्या सर आमच्या सरिल्ल्या भाव भयणी खातीर आमच्या बापांनी आमच्या बाबा तेणें तुवें ताका दिली आनीक ह्या भुरग्यांक त्या मोगान ताणें स्विकार करून बऱ्या फुडाराच्या दिशेन जायती मेहनत काडली कुटुंबा खातीर मात न्ही समाजा खातीर आनीक पवित्र सभे खातीर आनी प्रत्येक जावन भुरग्यांच्या फुडारा खातीर ताणें दिल्ली वर्ती सेवा शिस्तेन भक्तेन ताचें जिवन जियेल्लो आनीक दोवेंस वस्तू तो न्हेसोन इतळजीनी जियोंक खर प्रयत्न ताणें केल्ले ताच्या मोडा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या ताच्या पत्नी भुरग्यांक तूं बुजय आनीक ह्या आमच्या भावाक ससनाच्या जिवितांत सदांच संतोश बरी दवर आमी संवसारांत आसली ती जियेतले हांव आमी ससनाक तुज्या सांगाता जियेतले हांव आमचें पयन पवित्रांत आराम जाल्लें जिवनपणाचें जिवीत ते मोरा पर्यंत ह्या संवसारांत भावार्थान सांबाळूंक बऱ्या कज्ञानी सांबाळूंक आनी मेल्या उपरांत हाचें इनाम जावन ससनाचें सूख भोगूंक समेस्तांक तूं फावो कर म्हण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या समिया मरिफात तुजी खुशी जावं तुजी खुशी तुज्या मिसाच्या बलिदानाक मागून ताका निके पिड्या लागीं वचून ताचे खातीर मागून आतां आमी ताच्या कुटुंबाच्यांनी आसा केल्या श्रद्धांजली सभेन हांगासर हजर आसा ह्या श्रद्धांजली सभेक आमचे मदें आसात आमचे विगार बाबू फ्रांसीस रास्ता फादर तुमकां ह्या कार्याक स्वागत म्हणटा तशेंच आमचे मदें आसात आमचे कुटुंबाचे पाद्र्या तशेंच वळखीचे शेजरे फादर तुमकां हे सगळ्यांक एका सुत्रान तुमकां स्वागत म्हणटा तशेंच हांगासर हजर आसात कुटुंबादारां सैरी दैरी इश्ट मंत्रां वाड्यादारां तुमकां समेस्ताक एकाच उतरान हांव स्वागत म्हणटा मोगाचेनो आतां मास्टर मावशांक दोन श्रद्धांजली उतरां उलोवंक मुखार येतात कॉन्सेप्टा लोबो सवय मेल्यानंतर ताचे सवय जियेतल्या आमकां वर्साच्या मिसाचें आपोवणें दिल्ल्या त्या कार्डाचेर लिखून उतरां हांवें वाचलीं ह्या क्रिस्ती भावार्थांत आपलें जिवीत हेरांच्या सेवेंत जिरयल्लो प्रामाणीक व्यक्तित्वाचो सगळ्यांक वळखीचो मोगाचो लुईस वलेरियन लोबो वाली मास्टर ताच्या मरणाचो आज वार्षिक उडास हांव लोबो गेल्या कुटुंबांतली तशेंच ताचे एक विद्यार्थी जावन ताका गौरव पटोवन ताच्या सेवे वृत्तेचो उल्लेख करून ताका मोगाची श्रद्धांजली भेटोवंक तुमचे समोर आसा वर्सां आदीं अंतरलेल्या वाली मास्टरच्या जिविता वयर एक नदर मारली तर पयलीं आमकां उडास येता तो शिस्तेचो मनीस विद्यार्थींक खडक्क मेस्त्री जबाबदारेचो सामाजीक कळकळेचो एक मुखेली इतर सब्जेक्ट ताणें शिकयली आपलं पूण उपरांत तो गणिता मास्टर म्हणून फेमस आशिल्लो भुरग्यांनी
मुखार वचचंय हुद्दे आपणायचंय म्हणल्या एकाच उद्देशान तो शिकयतना स्ट्रिक्ट पूण त्याचे अंतस्करण तितलेंच मोवाळ आनी भुरग्यांक तसो हुस्को आसल्यान तो त्या भुरग्यांक त्या रितीन शिकयतालो क्लासीक भायरय तो शिकयतालो हांव जाणा आनी साबार ताच्या विद्यार्थींक ताच्या वाटेन आनी इतर उसल्या पावंड्याक पावोवंक तो आदार जाल्लो. शिक्षणा भायर ताचो वाव एक शिक्षक नाही असताना फिरगजींत तो पहिलेंच्या आतां फिरगज परिशद म्हणटा आमी फिरगज गवळी पंडाळेन 8 वर्सां आडळतेदार जावन ताची सेवा ताणें दिल्या. समाजींत जायते आम्हालाक एडिक्ट जावन जायतीं घरां पिड्यार जाली म्हणयेत ह्या निर्गतिकाक पावल्ली आसूंक पुरो. तो एक मास्टर जाल्ल्यान अग्रार लोरेटो आलिपदे अशे सगळे आसात केनात म्हणयेत हांवें ताका वळख आसली कोण कशें आसा कोणाची परिस्थिती कशी आसा तो समजल्लो. हांवें म्हळें तो एक सामाजीक कळेकाळीचो मनीस देखून असल्या आम्हालाक बली जाल्ल्या व्यक्तींक ये संघाद्वारे तो मिटिंगाक आपण हाडटलो सात खात पळयनासतना हर एका जातीच्या मनशांक तो आम्हाल्यांक हांगा हाडटलो. सबार वर्सां ह्या दिशेन ताणें वावर करून सबार कुटुंबां बचाव केल्ले दाखले आसात. कुटुंबा संबंध घट उरच्याक मुखल्या पिळगेक दायजी गोत्र्याक कितें म्हण कडीत जावच्याक आमचो वल्ली मास्टर ताका एक बरें चिंतप आसलें. आमकां आतां फर्स्ट कजन सेकंड कजन्स मागीर थोडे भुरग्यांक वळख आसना त्या खातीर आमचे लोबांक गेलें एक सहमिलन आसा करीत जाय म्हणून ते आसा करून आतां ते वर्सान वर्स आमच्या कुटुंबाचे एक सहमिलन चलता जाल्यार मुख्य कारण कार्यकर्ता जावन आसा आनी तो रुवारी जावन आशिल्लो हांव सांगूंक अभिमान भोगता. मात्र न्ही सोर्नाड मिल्क डायरींत सबार वर्सां विविध हुद्यांनी ताणें सेवा दिल्या आनी ताका ती सोसायटी बऱ्या तरेन चलोवंक तो आदार जाला. हो ताचो समाजीक वाव आनी सेवा तर आतां हांव ताच्या कुटुंबां जिविताक गेली तर 22/10/74 इस्वेंत मुलयाच्या मानेस्तीन देवादीन जाल्यांत वाली मास्टरच्या आवय बापूय मॉरिस लोबो आनी इजाबेला लोबो हांचो पूत जावन तो लोबा गेल्ल्या कुटुंबांत जल्मल्लो. 7 जाणां भाव भयणी भावंडा 5 भाव 2 भयणी अशे तांच्या भावंडां पैकी तो मलगडो जावन आशिल्लो देखून जावं पुरो ताका देवान विशेष थाल्यांत दिल्ली. कुटुंबांतलो एक क्रांतिकारी तशें उत्साही व्यक्ती तो जावन आशिल्लो. 12/1/1974 आमच्या सोर्नाटच्या मिल्ट्रेड सिक्वेरा लागीं ती टिचर हिचे लागीं ताचें लग्न. शालिनी राजेश आनी मालिनी तेका अपूर्बायची तांची भुरगीं. पतीचो विश्वासी पती जावन भुरग्याचो मोगाळ बापाय जावन 49 वर्सां विश्वासपणाचें काजरी जिवीत उड्डको 79 वर्सांचें संतृप्तेचें कुटुंबांत जिवीत तो जियेल्लो. ह्या कुटुंबांतली अनेक विशेशता म्हळ्यार ताच्या कुटुंबांत ताचो भाव तो ताचे सडावत भाव भयण आनी सगळ्या कुटुंबांतले सल्ले टिचर्स जावन आसात. आनी मात्र न्ही ताच्या मार्गदर्शनाखाल ताच्या प्रेरणाखाल ताच्या सवार विद्यार्थी टिचर्स जावन पळयल्यात आनी हांव एकली थांबू. आनी एक संगत कितें म्हळ्यार तो गणित मास्टर म्हण फेमस तर ताची ते गाय भुरगीं
सायन्स आणि मॅथ्स टीचर म्हणून हांवें आयकलें. हें एक नावालच असे. मिड ग्रेड टीचर तशेंच आनीक ताचे सगळ्यां म्हत्वाचो विशय पदरापणी उल्लेख केला ताची दोबीनेसन. आमी खेताळां पळयल्यार स्टार्टींग आमचे बॅच इल्लेशें पयलेंचे त्या दांतांनी एक दोन कलर शर्टां घाली हांवें पळयलें आमकां. उपरांत ताका खंय पळयल्यार ताची दोबीनेसन इगर जावं निस्कल जावं कसलीय सामाजीक फंक्शन जावं ताचे ते दोवे शर्ट आनी दोवे मुंडू हे ताची सिंप्लिसिटी दाखयताले. आनी तशेंच मिड ग्रेड टिचरी मोस्ट स्मार्ट आमी जाणा. तिच्या इस्कलाच्या प्रोग्रामांत जावं या इतर प्रोग्रामांत जावं तो तिचो पाठिंबो जावन आसलो. हर एका रितीन तिका तो सहकार दितालो हें हांवें पळयलां. मात्र एक विशय हांवें उल्लेख करूंक जाय. ती मस्त बेगीन तिसऱ्या वटेक सांत फ्रांसीस तिसऱ्या वटेक भरती जाल्ली. कित्याक म्हळ्यार आमच्या कबजीन पाजराचे बाप्पू आसा हांगासर हांच्या प्रेरणाकाल आसूंक पुरो. ते दळत हांव ती क्रियाळ तिसऱ्या वटेचो एक सांदो. मात्र वर्सां गेल्ले बरी ती खुंते आपणाक पावली. आनी लास्ट इयर म्हणजे आता आमची प्रांतीय वाराड्याची आमच्या प्रांतीयची दुसरी जाल्या अध्यक्ष ते सर आमची मिड ग्रेड टीचर प्रांतीयची अध्यक्ष जावन आसली तिसऱ्या वटेची. आनी परस एका हप्त्या पयलें नॅशनल लेवलाचें एक इलेक्शन आसलें आनी आमच्या भयणीक नॅशनल लेवलाक कॉम्पिट करचें जर तर एक बात फावो जालो जाल्यार मिड ग्रेड टीचर म्हणटा तिसऱ्या वटेक हांव प्रांतीयांत आसतना जावं पयलें जावं थंय हांगा सकड मस्त फिगर जावन वचूंक पडटालें. फांत्यार उठोन तरी एक खंयचो वेळ म्हूण पळयनासतना मास्टर म्हाका पायतालो तो हाडटालो. पूर तो सारका ताचो आसल्यान आज हांव नॅशनल लेवलाक पळोवंक पावूंक हांव कारण सगळ्यांक ताचो मोग ताचो सहकार ताचो पाठिंबो आनी ताचे माध्यमांतली म्हजे कडेन उल्लेख करतली. तांचे निजायकी एक आदर्श जोडे. कित्याक म्हणटा म्हळ्यार खाली मिटिंगांत ताका गमत न्ही मास्टर म्हाका व्हरतालो. खंयच्या फंक्शनांत पळयल्यार तांचे स्कूटर कारकाण घेतले पण ना तांकां कोणतारी घेवंक ना. तो त्याच एका स्कूटरार त्याच धव्या ड्रेसार टिचरी काण घेवन हर एका फंक्शनांत जावन ती सांगत आसताली. देखून हांव म्हणटा तांचे आमकां सर्वांक एक आदर्श जोडे जावन आसा. वाली पासून वो सुटसुटीत व्यक्ती आमी जाणा. ताच्यो सामाजीक चटवटिको ह्या इस्कॉलांत सगळे आमी आयकलें. असलो एक सुटसुटीत उत्साही मनीस आपल्या उतर प्रयाण जावंक पुरो. थोड्या तेंपाक तो घरा भितर उरलो. खंडीत जावन थंय हांगा गोवन आसल्या मनशाक घरा भितर वचचें खूब कश्टांचें जाल्लें. ताकाय जाल्लें जॉब तांकां जालो आसतलो कश्टलो आसतलो. तरी पूण आमी खेदाळे ताचे कडेन उलयता तो संतुश्ट आशिल्लो. कित्याक ताच्या पत्नीन पुर्तो सहकार तो मोग आनी सहकार तिणें पाडी दिल्लो आनी ताच्या भुरग्यांनी तसो सहकार आनी मोग ताका दिल्लो. ताची सेवा केली चाकरी केली. कितें बरें पडनातले बरी ताका बेजारी जायनातले बरी तांणी पळयलें. त्या देखून तो संतुश्ट आशिल्लो म्हूण हांव सांगूंक शकता. मोगाच्या मिड ग्रेड टीचर आनी भुरग्यांनो आज तुमच्या घरांत ताचो जागो खाली जाला जावंक पुरो. पुणे पण तुमकां मोगता जावंक पुरो. पूण ताचे इतले बरे आदर्श तो तुमकां सोड गेला आनी तुमकां मागीर आमकांय. तशेंच तुमच्या घरच्या वणटीर ताणें बरोवन घाल्लीं 300 प्रेरणाचीं उतरां आसात न्ही. खंडीत जावन तुमकां सदांच तो जिवो उडास आनी ते प्रेरण म्हणून हांव समजता. देखून तो सचिवान जेसू आनी लॉरेन्स सायबीन तुमकां राखदी सांबाळदी आनी तुमच्या घरांत खाली पडलो जागो तो भरती करून दिवन दी आनी दितलो. ह्याच भरोशेच्या उतरान
हांव तुमकां तुमच्या दुकान पुजयतां आनी तुमकां मोकळें जिवीत मागोवंक हेच म्हजी मागणी जावन आसा. मोगचे न्हू असल्या एका बऱ्या व्यक्तीक आमच्या लोक गेल्या कृपा आनी आमच्या समाजाक दिल्ल्या त्या सिद्धन्या देवाक हांव अर्घ दितना जर तर मनशा सैवान ताच्या हस्तकायावरील कितें तरी ताणें ल्हान व्हड सूट केलो आसत जाल्यार पक्काची कॅलिकस ताच्या देव उरल्या जाल्यार देव आपल्या वडाका पळती ताका बक्षून दी आनी भक्तांचे एक तरान सस्ते विश्व ताका फोव करून दी म्हूण आशेता आनी मागता. एक कुटुंबाचो संदोचो परतेपटी संतांची विद्यार्थी जावन हांव ताका ही मोगाची श्रद्धांजली भेटयतां. सस्नसो विश्व दी ताका येसुना आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फंगोनी समाधानी सो कौशल्य आमेन. देव बरें जय साकर अमान मरे गुड नंबर रे सुन तुझे समता प्रेम के तुम सदैव अंतने पोळचे उसी चेंजेस हो अंजाव सोदी का कार्य सुया निरंतर प्रकाश तुझे प्रमोदी समजा संतोष के दिया किया सगळ्यांच्या बहुदेव बाबा वलेरियन यांच्या बाबाच्या देण्यापासून तुका आमी दिन वाचता अडकां दिता. तुवें संवसारांत ताका दिल्लें मिसां शिक्षणां मरिफात जायत्या भुरग्यांक ताणें दिलें. ह्या मरिफात मावल्या बरीत जिवीत जियोंक तांकां प्रेरण तो जालो देखून ह्या देण्या पासून तुका दिन वाचतना ताच्या मरणाचो वार्षिक उगडास आज आमी काडटा आसतना ताच्या मोगान स्विकार करच्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमच्या कुडी कठाय मदीक समाधान सनत सगळींची राजाची माऊली आमच्या जिवितांत जियोंक आदार आनी प्रेरणा दिवली. हें जेवण तयार केल्ल्या आयोजीत केल्ल्या दुखेस्त कुटुंबाक तुज्या बसवण्यान भर आनी जें कितें आमच्या वल्ली मास्टरान आपल्या जिवितांत कुटुंबाक बरेंपण केलें तसलेंच बरेंपण कुटुंबांत आनी हेरांक दाखोवन तांकां तुज्या कृपेन भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सगळेच भर तुमचे सगळें आसूं. सर्ववेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. ग्लोरेत माये बापाचे ताच्या पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. वर्साच्या मिसाक हाजर जावन श्रद्धांजली कार्यान वांटो घेतलेल्या सर्व सहकाल जनतांक उपकार पावता. पयल्यान पयलें आयचो दीस फाव केल्ल्या धन्य देवाक अर्घां दिता. मिसाचें बलिदान केल्ल्या भेटयल्ल्या प्रधान याजाक फादर दिलरा सिक्वेरा, फादर जी डी सिक्वेरा, फादर सिप्रियन पिंटो आनी 6 भेटवणी केल्ल्या फादर फ्रांसीस क्रास्ता लॉरेटोचे बिगर, फादर मनोहर तिसऱ्या वर्तीचे आत्मीक सहायक, फादर जेरी लोबो, फादर लिओ लोबो, फादर स्टायनी डिसोजा, फादर पीटर डिसोजा अग्राचे विगार, फादर आर्विन पायस अग्राचे सहायक विगार, फादर रोहन मिरांदा म्हजो काजीन भाव तो US तावन बाप्पाच्या वर्साच्या मिसाक मीस भेटोवंक आयल्यार सर्व येजान बसोन उपकार बावरता. श्रद्धांजली पडयल्ल्या मानेस्तीन कॉसिस लोबो तुमचो उपकार बावरता. कार्य सुदारशिल्ल्या भुतकाळाचो प्रतिनिधींचो वाडेकारांचो सर्वांचो उपकार बावरता. हांगासर हजर आशिल्ल्या कुटुंबदारांचो अभिमानीचो सैर्य देल्यांचो सहकारशिल्ल्या सर्वांचो कॅटरिंग जय कॅटरर्स ऑल वदरशिल्ल्या बिगाराचो मॅनेजर स्टॅनी मायक वदरशिल्ल्या विन्सी आनी सर्वांचो उपकार बावरता. फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी केल्ल्या मिस्टर PJ रॉड्रिगस तुमचो उपकार बावडून ही उपकार बावडची 2 उपरां अखेर करता. देव बरें करूं.
Ah, yeah.